बाणस्तारी केसी मॅटर आशिल्ले तुमच्या आयज फोंडा जे एम एफ सीन, सो कितें जालें डिस्कशन आनी what is the next? आज आमकां सर्वीस ऑफ समन्स जाल्ली, सो आयज आमी येवन चार्जशीट केल्या, आज चार्जशीट हातान घेतल्या. आयरनी is पुलिसांक अजून पुलिसान अजून मेन एक्यूज आहा ताका सर्विसूच करूं ना. सो आमकां आज हांगा आज चार्जशीट दिल्या आनी फुडली डेट दिल्या. We will decide future course of action. बरी व्हडली येदी मोठी जडशी चार्जशीट केल्या आनी भारताच्या इतिहासान पयले फावट हांवें आयकलां की इन एक्सिडंट केसीन 120B section लायिल्लें आसा. सेक्शन 120B लोकांक कळपा खातीर सांगता, is a act of criminal conspiracy. Now पूर्ण देशभराच्या न्याय वेवस्थेन जर पळयत, सुप्रीम कोर्ट आसूं, हायकोर्ट आसूं, खंयचें जाल्यार केन्नाच म्हाका दिसना अशी केस आसतली ज्या जाग्यार section 120B has been applied for in a case of accident. म्हणजे it is like somebody has conspired to commit this accident, अशे तरेचें आमकां सेक्शन लायिल्लें आसा. So I feel as a lawyer, आज आरोपी आसा हांव, 27 वर्साच्या करियरान आज एडवोकेट म्हणून एक आरोपी म्हणून कोर्टान पांय दवरला हांवें. भारतीय जनता पार्टीची म्हाका ही देणगी आसा for being in politics. But anyway, jokes apart, I absolutely feel की म्हाका आरोपी करूंक जाय म्हणून जी मेन चार्जशीट आसा, जे मेन क्रायम आशिल्लो आनी जो that should have been done strongly, it has been diluted in some form or the other. And fact that I am made an accused in a 120B in a criminal case like this, in an accident case like this, obviously make that case weaker. And I think political reason खातीर हे केलें गेलां. आनी it is unfortunate that police also have acted in a manner under pressure from the government. आज गोंयांत वेगवेगळे विशय आसा, पूण पुलीस ते आमकां वेगळो कायदो आनी सरकार पक्षान जे आसा तांकां वेगळो कायदो. रामाच्याय केसीन आमी पळयला, हांगाय तेंच दिसता. I think but I believe in judicial process. We are going to be before the court and now the real the trial will start in some point of time, so we will take whatever it is. तुमकां कितें चार्ज लायला सध्या? What is the सगळी सेक्शन जी मेन एक्युजाक आसता ती म्हाका लायल्या, including for committing accident, MV act, whatever it is. So 120B means हांव सगळ्याक हांव रिस्पॉन्सिबल आसा अशें जाल्या भशेन जाता. ओके, बट बाकीचे सगळे आरोपी, बट मेन एक्यूज जावं मेन जे आहा तांकां अजून कांय ना म्हणटा. मेन एक्यूज अजून कोर्टानूच पावलो ना, ताका समनूच सर्व करूं ना. म्हाका ऑगस्टान केल्लो समन 4 दीस पयलीं सर्व केलो तांणी आनी बाकीच्यांकूय काल पयर अशें सर्व केल्या. So I don't know whether where police were sleeping, but probably to delay the trial till till elections come, अशें तरी खंय तरी कॉन्स्पिरसी चल्ल्या अशें दिसता आमकां डेलिबरेटली. कितले पेजीस चार्जशीट सध्या? 1200. येदो व्हडलो बंच आसा, 500 किलोचो वेट आसता का. एक्सिडंट केसीनी normally chargesheets are very small, but I don't know what is the part of this chargesheet. तूं पळोवचें पडटलें कितें आसा आनी कितें ना तें. पण look, see when there is when the entire investigation proceeds on the lines of political vendetta, it is bound to affect the merits of the case. And in this case, charging me even for the worst case scenario under 120B, this obviously must be affected, must have affected the case. पण एकदा चार्जशीट पळयल्या उपरांत. So only thing the political हें आसा म्हणून तुमकां तशें ट्रॅप बीन केलें काय म्हणटा? ऑब्वियसली न्ही, आमी हांवें त्या वेळार सांगिल्लें आनी आतांय सांगता हांव. आतां चार्जशीट हातान आयल्या, सो आतां आनी तें कांय करपाकय शकना. दुसरे फावट जेन्ना म्हजी बेल कॅन्सलेशनाक तांणी घाली, थंय हायकोर्टान वचून तांणी सांगलें की बेलेबल ऑफेन्स म्हणून. जर बेलेबल ऑफेन्स म्हजे अगेन्स्ट आशिल्ले जाल्यार why did they ask for cancellation of bail? Correct. So irony की हे आतां ताका सँक्शन कोणी दिल्ली कॅन्सलेशन घालपाची? Director of prosecution, advocate general काय कोणी? तांकां ताजेर प्रश्नचिन्ह निर्माण करता हो सर्कल हो सरकार की हे एप्लिकेशन घालपाची. म्हणजे म्हाका अरेस्ट करून फायदो कितें आशिल्लो? बेल तेन्नाच जावपाची न्ही. 2 दीस तुमची पुलीस मशिनरी म्हाका अरेस्ट करपाक भोंवताली when I was before the honourable high court in my that application which I had challenge. So एका वटेन तुमी म्हणटा बेलेबल, एका वटेन तुमी म्हजी बेल कॅन्सल करता. That means it is only harassment and in the whole bargain you are destroying a case where the accused should be brought to justice, which is seems to be not happening. Yes, thank you.